रमेश अंजुनचा आम्ही हा ओल्ड गोवा सिद्धी नायका खातीर आनी बाकीचे आहेत जे किडनॅप रेप जाता त्या खातीर कॅन्डल मार्च काडलेले आहा. ट्रॅफिक आहे ना का वर घ्या मॅडम केन्ना येयले? आं ओके आं ओके ओके. Yeah, we started the bread first.
कोण स्टार्ट करता? My name is Fazlur Rahman Tonse. I'm gathering here today. Recently we have heard about this thing that there is one girl who has been literally raped and thrown in the water, and the police of Kalangur has said that she has been not raped. They say it was an absolute case of drowning. I have some type of this thing that it is not a drowning. Some incident might have happened which the police could not collect it correctly. Police thoroughly investigation करूंग ना. Nobody will be in 7 minutes will suicide. The police has given a false report. False investigation has been done by the police, especially Kalangur police have done the wrong thing with that girl. I can understand the families having sleepless night towards their daughter. We cannot get her back. Never we can get her back again in this planet. But for her peace and so that her soul rest in peace, we are here all together. We have people here gathered for the peace. I especially request Aruna to talk more about this. You can come and talk to us. And Advocate Amardeep Markere also can come and talk. You people can talk. We want justice. We are here for justice. आवाज येतो ना आवाज येतो पुढे अशामध्ये पुरं पुरं आरतीनंतर होय लागीं आज गोंयभर सिद्धी नाईक एका जस्टीस मेळोवपा लागून हर एक वाठारांसून आवाज उठपाक लागला आणि सगळ्यांक खबर आसा गोंय राज्याचें अख्खें लक्ष लागिल्लें आसा ह्या केसीचेर. सगळ्यांक खबर आसा की हांगासर हलगर्जी जाल्ली आसा डिपार्टमेंटांची. पयलें म्हणटा तें कलंगूट जें कितें घडलां तितून ड्रावनींग म्हणटा म्हणजे जें उदकान बुडोवन म्हणटा तें चेडूं मेला म्हणून त्या प्रमाणे व्हायरल जालो न्यूज व्हायरल जाल्या उपरांत जो पोस्टमॉर्टम आसा तो पोस्टमॉर्टम खंय तरी हांगासर सारको जाल्लो ना. सो हेचो मतलब कितें अर्थ कितें की जे आमचे डिपार्टमेंटा आसा ज्या डिपार्टमेंटांनी पोस्टमॉर्टम करपाक जे डॉक्टर आसा हे खंय तरी गोत्यान येयल्ले आसात. अशें दिसता की हर एक केस बॉडी जर फक्त उदकान जर मेळ्ळी जाल्यार तेंचे कायास आसता कितें सांग की ती उदकान बुडोवन मेला म्हणून. फक्त पोस्टमॉर्टम रिपोर्ट जो आसा हो सारको न करता खंय तरी बॉडी काडटा आनी तशीच काडून दितात. जे कोण ह्या आहात तेंचे घरकार आसा पळय तेंकां काडून दिता. सो हांगासर बिसेरा कलेक्ट केल्लो ना. ज्या प्रमाणे त्या चेडवाची अजून ताका कपडे खंय गेले हेचेर प्रश्न आसा. अजून ताका प्रश्न उबो जाल्लो आसा गोंयभर की कपडे खंय गेले. जरी तुमचे दिशेन तुम्ही करतात ब्लेम गेम स्टार्ट जाल्ले आसा हांगासर. पुलीस डिपार्टमेंट म्हणटा हॉस्पिटलाचें काम, हॉस्पिटलाचे जे पोस्टमॉर्टम रिपोर्ट काडपी आहा ते म्हणटा पुलिसांचें काम. सो हांगासर आमकां ब्लेम गेम दाखोवन कितें ही केस भरकटत आनी खंयच्या वाटेन तरी व्हरोंक सोदता काय कितें हो प्रश्न निर्माण हांगासर जाल्लो आसा. तुमकां खबर आसतलें की क्रायम रेट जो आसा त्यो गोंयाक खूब वाडिल्ल्यो आसा आनी वाडत आसा. ह्या 2 दिसांक जर पळयल्यार रेट मेट्री वाडटा. तशेंच हांगासर जी मर्डर केस जाल्ली आसा जी कांदोळेन एक डेड बॉडी मेळिल्ली आसा ती सुद्दां डेड बॉडी खंय तरी हाडून उडयल्या. म्हणजे हांगासर पुलीसचे राज्य आसता पळय गस्तेंचेर जे 24 तास म्हणटा काम करता, पेट्रोलिंगाक आसता, जे बिटांचेर आसता हे पुलीस रातचे खंय वतात. रातचे यांच्यो ड्युट्यो खंय गेले. होमगार्ड आसात रातचे होमगार्ड म्हणटा तुमी धाडटात म्हणटा रातचे तर ते होमगार्ड खंय गेले. जाल्यार ह्यो बॉडयो ज्यो आहा ह्यो रातच्यो खंयसून येवन पडटात. अशें न्हू की वाऱ्यांसून येवन कोण गायब जावन उडयता, राक्षस कोण येता आनी उडयता आनी वयता.
अशें कितें आसा जाल्यार सरकारान तें दाखोवन दिवचें. सीसीटीव्ही ज्यो आसा बसयल्या म्हणटा ते सीसीटीव्ही तुमचे कित्याक चलना, कित्याक लोकांचो पयसो जो आसा हो सीसीटीव्हीच्या फाटसून हांगासर फक्त तुमकां कमिशन मेळोवपाक जाय म्हणून हांगासर आडवो घातलेलो आसा काय कितें, होय प्रश्न हांव तुमचे कडेन विचारूंक सोदता सरकारा कडेन. तशेंच हांव म्हणूंक सोदता जे आमच्या गोंय राज्यात जितल्यो 4 व्हिलरी आसात, वेदर ते 3 ऑटो आमी ऑटो हे म्हणटा, रिक्षाज म्हणटा, तशेंच जे 4 व्हिलरी आहा त्यो सुद्दां म्हणटा तांकां ब्लॅक ग्लास टिंटेड ग्लासीस लायिल्ल्यो आसा. ह्या टिंटेड ग्लासींचो यूज जो आहा हो चेडवाची रेप करपाक जाता, कोणाची मर्डर करपाक जाता, कोणाक जर खंय मारला जाल्यार ताका किडनॅप करून सुद्दां व्हरोन खंयच्या जाग्याचेर उडोवंक शकता आनी डेड बॉडी आसा ती हांगासून दुसऱ्या जाग्याचेर व्हरपाक हो वापर जाता. जाल्यार हे गोंय राज्याचे जे आरटीओ डिपार्टमेंट आसा तांच्यांनी डायरेक्शन दिवपाक जाय जे ट्रॅफिक सेल आहा तांकां की हे जे टिंटेड ग्लास आसा हेंचे टिंटेड काडून उडोवपाचे, जे कितें कलरिंग ब्लॅक कलर करून दवरल्या ते. आनी हांव मागता गोंय राज्याच्या लोकां कडेन की ही जी केस आसा हितून कोणीय आसचो, कोणीय जर भितून कल्प्रिट म्हणून जर गावता जाल्यार ताका फाशीची शिक्षाच दिवची हो आमी डिमांड करता. कित्याक सांग, आज जर एकल्याक घडलें, कायदो जर कडक करिना जाल्यार फाल्यां आनीक कोणतरी ह्या जाग्याचेर सिद्धीच्या जाग्याचेर आनीक कोणतरी तुमचे भुरगे आसतले. त्या परस आमी म्हणटा की कायदो कडक करा आनी प्रत्येक गांवांसून हांव मागता की सिद्धी नायकाक लागून जस्टिसाक लागून फुडें येवचे आनी सरकाराचे दोळे उगडे करचे. सरकारान जे कितें पळय केल्लें आसा सुरवातीक हे सगळ्यांनी पळयल्लें आसा आनी आतां ही केस वांकड्या तिकड्या जरी हेजेर वयता जाल्यार ती जाग्याचेर येवची आनी हे जे कोण पळय जीएमसीन जे तेणें पोस्टमॉर्टम केला पळय डॉक्टरान ताका खरो म्हटल्यार सस्पेंड करपाची गरज आसा इमिजिएट इफेक्टाची. थँक्यू सो मच. Few days back, we had gathered here in protest and agitation against the crime which took place in Belgaum, whereby 3-year victim minor girl was raped by 2 culprits. Those 2 culprits has been apprehended, and very soon charge sheet will be filed against them and they will be prosecuted. Within a short span of time, similar offences occurred in Goa at Kalangut, within the jurisdiction of Kalangut police station at Kalangut beach. This case, particularly of the girl by name Siddhi Naik, who has been, there is no doubt that she has been raped and murdered and her dead body has been thrown at the seashore. This case can be compared to Scarlett's case. Very identical. So when it came to the knowledge of Kalangut police station, such an incident has occurred at Kalangut beach. Her dead body, after complying with all the following formalities, her dead body was referred to the GMC Bamboli for conducting postmortem report. And the postmortem report stated that it's not a case of any sexual assault or any physical assault, and there are no injuries found on her body. Citing on this report, Kalangut police station came to the conclusion and ruled out the possibility of any rape and murder. See, in this case, when the father of the victim girl approached Kalangut station, that I am not certain about this first postmortem report. I want to challenge this postmortem report and I want to approach the government to conduct another postmortem report. But the Kalangut police station hurriedly handed over the dead body to the victim's parents, whereby her dead body was disposed of according to religious ritual rites. Now, how the second postmortem can be conducted when she is no more? This shows that Kalangut police station and the Department of Forensic and Toxicology department are in collusion with each other, and they are trying to sabotage the entire investigation. And Department of Forensic and Science Toxicology
has fabricated and manipulated false report so that this case can be completely wiped out. So I request the state government, you have already handed over the investigation to crime branch. So those culprits, whoever has committed such heinous crime has not yet been apprehended. Take appropriate step, arrest them, book them under appropriate section of law and prosecute them. सगळ्यांक बरी सांज जावन येता. आज म्हज्या गोंयच्या भुमीन गोंयभर स्त्री शक्तीचो आक्रोश चल्ला. असो एक आक्रोश, ती काळीज पिनून उडयता असो आक्रोश चल्ला सरकारा विरुद्ध, पोलीस डिपार्टमेंटा विरुद्ध. आणि देर हॅज बीन अ टोटल कोलॅप्स ऑफ द लॉ अँड ऑर्डर. डेली पयलीं कोरोनाच्या टायमान शेकड्यांनी मरणां जातालीं, आतां धर्तरेर गोंयच्या भुमीर अशीच मरणां पडपाक लागल्या, पाताळपाक लागल्या. आणि स्त्री शक्तीची अब्रू अशी वेशीर हांगा टाळपाक लागल्या. आणि राज्याचो मंत्री अंधा राजा अंधा कानून हे सगळे हांगासर अशें दिश्टी पडटा. प्रत्येक बायल मनशेक आपले जॉब आणि हे सगळे सोडून आपल्या चलये भुरग्याची काळजी घेवपाक अशें हें सगळें जाल्लें आसा. कालूच म्हाज्या एका शेजारणीन आपलो जॉब सोडलो कित्याक तिचें चेडूं 5 वर्साचें आसा. आणि हें सगळें पळोवन तिका भंय दिसपाक लागला. अशें भयांकृत अशें वातावरण अख्ख्या गोंयभर पाताळ्ळां. हेका जबाबदार कोण? जर सरकारी यंत्रणा आणि जर आमी टॅक्स पे करता जाल्यार हें अशें सगळें कित्याक अख्ख्या गोंयभर कॅन्डल लायट चल्ल्या? त्या पुण्याच्या दोतोराक हांव विचारूंक सोदता, त्या गृहमंत्री आनी त्या सीएमाक हांव विचारूंक सोदता, हें सगळें कितें? हें खंयच्या राज्यान हें सगळें? जर तुका काय हें करपाचें ना, रिजायन दी आनी बस मरे घरा. त्या पळय तेका पोलिसाक तुवें खंय दवरला? सगळ्या डिपार्टमेंटाचे सगळ्या हेडाक चेंज केले तुवें. ते म्हणटा की कलांगूट म्हणटा ही खाण म्हणटा व्हडली, त्या खाणीचेर तो सोरोप तस्सो दवरलेलो आसा. त्या सोरपाक तुवें काडूंक ना अजून. कितें आसा? हँड इन ग्लव्स खंय आनी कितें आसा? सो सगळ्या बायल मनशेक आणि सगळ्या आमच्या गोंयकारांक काळिमा हाडणारो हो प्रसंग आसा. आणि त्याच्यान वयर म्हटल्यार इतकी शिरजोरी तुमची, इतकी शिरजोरी आणि इतको मास तुमचो की ते पयचे कोण मेला तेची अब्रूचेर तुम्ही हात घातला. त्याचे कितें कितें येता पेपरांनी वायट दिसता आमकां सगळ्यांक वाचपाक, तें वायट दिसता आमकां सगळ्यांक आयकपाक. तें अशें म्हणटात की मनीस गेल्या उपरांत त्याचे कांयच वायट उलोवप नासता म्हणून. तेन्ना तुमी डिक्लेअर करचे, तेका ड्रावनिंग केस डिक्लेअर करचे आदी. हे कित्याक तेचे अब्रूचे दिंडवडे काडूंक ना? आता ते चेडूं भुरगे म्हणून काडटा, बहुजन समाजाचे भुरगे म्हणून काडटा, त्याचो बापूय गरीब म्हणून तुम्ही काडटा. हे सगळे त्याचे तेका कोण वाली ना असं दिसलं तुमकां म्हणून काडटा. अरे या आयज आमी उबी आसा या गोंय साहेबाच्या पांयाकडे. आयज आमी उबी आसा ब्रह्मगायाच्या गोमंतेश्वराच्या पांयाकडे. आणि तो कितें न्याय आसा न्हू तो करतलो. खंय ते म्हणटा की जेन्ना एक क्रिमिनल क्रीम करता तेन्ना खंय ना खंय आपले सबूत सोडूनच वयता. आणि म्हाजो उलो आसा तेंचे कडेन की ते सबूत बेगींतल्या बेगीन मेळोन कोण पळय तो पळय थंयसर तूं धापूंक सोदता, कोणाक पळय इतली तुजी घारीची पाखर तूं घालून त्या कोणाक तो धापूंक सोदता पळय ते उगडे पितळ जातलेच जातले. आणि ते पोरूच न्हू, ते कोण पळय सिद्धी आसा त्याचो आत्मो तो तुमचो शोध घेत रावतलो. कित्याक तुवें डिक्लेअर केला फ्लोर ऑफ द असेंब्लीर तूं सांगता आपणाकूय एक चेडूं आसा आणि आपुणूय म्हणटा बापूय आसा. जाल्यार ह्याय बापायची काकूळट कर मरे. ह्याय बापायची तो बापूय पळय दळा दळा रडटा, ते आमी टीव्हीर पळयला. ती आवय दळा दळा रडटा. आणि गोंयच्या प्रत्येक बायल मनशेचे काळीज, गोंयची प्रत्येक आवय ह्या आतां कितें पळय भिरांकूळ वातावरण तुवें करून दवरला पळय तेका लागून रडत आसा. तेन्ना तेंची काकूळट कर मरे. आतां
हे तुझी पोलीस यंत्रणा पळय आतां आंदोलक कमी आसा आनी तुजी पोलीस यंत्रणा ही पळय भरपूर आसा खाकी कपड्याचे. हे खाकी कपडे थंय खंय आसता. प्रत्येक तुझ्या गोंयान आतां हे सगळे इतके जावपाक लागला की दिस इज बिकम लायक दिल्ली. एवरी डे अँड नायट वी एक्सपिरियन्स अ क्रायम. आमी गाडी चलयता एकटी आसा असो खंय वाट पळयलो म्हणटकूच दिसता तेव्हा हांगा कितें जायत काय म्हणून इतके ह्या धर्तरेर ह्या गोमंतेश्वराच्या भुमीचेर तुवें इतको अत्याचार माजयला आणि त्या अत्याचाराक धापपा खातीर पळय तुजें हें सगळें करून उडयता. शी वालोर तुका पुडयांच्या दोतोरा वालोर तुका हेच सगळें करपाक तूं थंय बसला. बेगोबेग हेचो शहानिशा जावपाक जाय. टेक्निकलिटी कितें आसा ती हांव उलयना पण एका बहुजन समाजाच्या चेडवाक एका महिलेक एका बायलेक वो न्याय वो मेळपाकूच जाय. वी वॉन्ट जस्टिस. कल्प्रीट शुड नॉट गो अलोन. कल्प्रीट जर तुजो कोणूय सोयरो धायरो आसा जाल्यार तेची सारकी चौकशी जावपाक जाय. वर्क प्लेसाचेर जर तेचे कितें जाल्लें आसा वर्क प्लेसाचेर चौकशी जाल्लीच दिसना म्हाका. ते खंय काम करताले त्याच्या फ्रेंड्सांक त्याच्या वर्क प्लेसाचेर आणि त्याच्या ते सगळ्या हेचेर वर्क प्लेसाचेर बिकॉज द वर्क प्लेस इज अ कॅपिटलिस्ट आयडेंटिटी. सो यू आर नॉट गोईंग देअर अँड यू आर नॉट इन्व्हेस्टिगेटिंग देअर. आम्ही अशी पब्लीक म्हणून पळयता तेन्ना अशें म्हणपाक शकता तो कोणाक रे इतको तूं धापूंक सोदता कोणाक इतको तूं हें करूंक सोदता. तेन्ना बेगोबेग हें जावपाक जाय. म्हाजी विनंती आसा जे सगळे कोलमडला पळय हांगा तुजे प्रशासन कोलमडला सगळी आमची यंत्रणा कोलमडल्या. लॉ अँड ऑर्डर टोटल कॉलॅप्स. हे बेगोतल्या बेगी घडी सारकी सर. ते इलेक्शना खातीर दौरे काडटा पळय ते दौरे मातशे कमी कर. हे इलेक्शन न्हू हांगा लोकांच्या जिवा मरणाचो प्रश्न आसा. हांगा लोकांच्या भुरग्यांचो प्रश्न आसा. आमच्या फुडल्या जनरेशना प्रश्न आसा. अरे अशी इलेक्शनां येतली कितकी आनी वयतली कितकी आणि अशे लोकूय कितके व्हडल्या व्हडल्या खुर्च्यांचेर बसतले पण जीव हो आसा हो एकूचदा येता खंय कित्याक तरी योनींच्यान आमकां व्हडले हो जीव मेळटा खंय जाल्यार त्या लोकांचे जीव जो आसा हो थांबय. आणि इतको सगळो जो हें चल्ललो आसा तुजो पळय आकांत तेका तुजे तेन्ना तूं उलयता पळय आनी सांगता एवरीथींग इज गोईंग ऑन म्हणून तेन्ना तुजे दोळेच सांगता खंय कितें तरी हें जाता म्हणून. इतकी सगळी हें जाता आसतना तुजो कायदो आसलो की तूं त्या सिद्धीच्या घरा वचून एक तेका आदरांजली दितलो म्हणून. ती आदरांजली तुमी दिवपाक शकोंक ना. ती आदरांजली तुमची जी हे आसा टीम आसा वुमन कमिशन आसा तुमचे बाकीच्यो ज्यो टीमी आसा गृह मंत्रालय आसा किंवा तुमचे तूं स्वता त्या घरान वचोन बाबा कितें जालां आपूण आसा तुमच्या फाटीशी हे इन्व्हेस्टिगेट करुया अशें म्हणून तूं सांगपाकूय तांकां आदारूय दिवपाक ना. असो कसलो रे तूं आंधळो कानून हाडणारो आंधळो राजा. सो म्हाका त्या जो एक बायल मनीस येयल्ली आसा हांगासर एक व्हडली पोलिसांची हेड एक बायल मनीस येयल्ली आसा आणि हांवें आयकलां की ती बऱ्या काळजाची आणि तिचे खंय ती आपल्या सॅलरींच्यान थोडो असो अमाउंट गरीबांक म्हणून दिता. एक IAS ऑफिसर हांगासर IPS येयल्ली आसा. तर म्हाजी विनंती आसा त्या IPS अधिकाऱ्या कडेन ह्या गोंयाच्या भुमीक ह्या सगळ्याच्या अत्याचारा पासून मुक्त करपाक आणि ह्या हितूनच्यान सिद्धीक न्याय दिवपाक. सिद्धीक न्याय हो सगळ्या गोंयकारांक न्याय सगळ्या गोंयच्या महिला शक्तीक न्याय अशें हांव सजमतां आणि म्हजी 2 उतरां सोंपयतां. थँक्यू. अस्लम कांती Good evening. I'm a 25-year-old youth of Goa with dreams and aspirations. But with happenings like these, all my dreams and aspirations I cannot go forward and achieve. This is a very frightening situation that we're living in. What kind of security is the government assuring us? I asked the media people to turn around their cameras and show over here. There is no security, there is no lights. How are we going to roam around in the night? Is this the security you are assuring us? Instead of giving us wings to fly higher, the government and the security forces of our state is clipping it off. My mother, I'm very sorry to say this, but I'm the sole earner in my family. I have a mother to take care of. But with this kind of a situation, with this frightful situation, my mother is scared to send me to work as well. We have, right from a 10-year-old to a 60-year-old we have over here. It shows how scary the situation
become. I request the government to enforce more, a better security system for us to assure us security. With the investigation being sabotaged and so many things being, so many evidences being destroyed, it's just showing us that justice is being delayed, and justice delayed is justice denied. And it is very scary, and I request everyone, the youth, to give us more power, to come here, to come to more protests like this, and help us fight for a more secure environment to live in. Thank you. तेच ना गेलो आनी कोण सांग सोदता तुमचे कॅमेरा जे आसा पळय न्हू ते कॅमेरा हे सरावंडींग सगळ्याक प्लीज दवरचे ताकी गोवा न्ही सरकाराक या जो तूं सांगताय पळय न्हू की गोंय राज्याच्या भुरग्यांक आवय बापायनी सांबाळचे आमी सांबाळटात थँक्स तुजें जे सजेशन दिल्या बद्दल पण तुवें आमच्या गोंय राज्याचे पळय जे डिपार्टमेंट ऑफ पावर मिनिस्टर आसा निलेश काब्राल हाजे कडेन उलोवन हे गोंय राज्यान पळय काळोख घातला न्हू ताजेरूय कितें ते उपाय काडचो वा आमी तुमकां सजेशन दिता ह्या माध्यमांतसून तुमी मुद्दाम भोवड्यात ताकी हांगासर कितेंय इन्सिडंट घडच्या पयलीं हांगा लायट घालत ना जाल्यार कोण तरी हांगासर उबे तरी रावत नाल्यार पावर मिनिस्टराक तरी हाडात हांगासर निलेश काब्राल उबो हांगासर खंयची स्ट्रीट लायट पेटलेली ना हांव रमेश उलयता पळय खंयची स्ट्रीट लायट ना ओल्ड गोवा आहा पळय फूल स्ट्रीट पळय हांगासर सगळ्यांनी सांगलेलो म्हाजो डिफरंट इशू आनी हो आमचो फ्युचराचो व्हेरी इम्पॉर्टंट आयज पळयत जाल्यार गोंयांत आतां एक म्हयन्या भितर 5 रेप बीट आनी मर्डरी जायता विदीन 1 मंथ सो म्हाजो इशू आहा कितें आमी आयज गव्हर्मेंटाक ब्लेम करता आनी खऱ्यांनी आमी ब्लेम करपाची गरज आहा पुलिसांक आनी पूण आमी हेजो फुडें आमी ब्लेम कोणाक करतले आमी वुमेन्साक ब्लेम करचो पडटलो आयज पळयत जाल्यार वुमेन्स पळय थोडीच आहा ह्या टायमार ईच एंड एवरी वुमेन्सान उबी रावपाक जाय जस्टिसाक कित्याक फुडें कितें जावंक जाय तें बंद करपाक जाय पूण आयज वुमेन्स कोण येवना सारकी थोडीच येयल्ली आहा ईच एंड एवरी वुमेन्सान फुड्यान सरोन हे जस्टिसाक सपोर्ट दिवंक जाय आसलो पूण वुमेन्सान येवना पूण हांव मागता हे वुमेन्साक तुमी गव्हर्मेंटाक ब्लेम करचे पयलीं स्वताक ब्लेम करची गरज आहा तुमी हेच्या फुडें आमकां कितें जावंक जायना वायट जाल्यार आयज आमी उबी रावंक जाय ईच एंड वुमेन्सान आमी उबे रावपाक जाय कितें वायट जाता तें हांवें आमच्या तो एक ग्रूप आहा महिला मंडळ तांकां विचारलें की तुमी हे सिद्धीचेर आतां हे की मर्डर जाला तेजेर तुमी आवाज कित्याक उडयना ती कितें सांगता म्हाका आमी हेजेर चिंततले हांवें विचारलें तुमी ग्रूप कित्याक केला महिला मंडळ तुमचो यूज कितें आहा तुमी आयज तर वुमेन्साक सेफ्टीक तुमी फुडें येयना तुमचो ग्रूप कित्याक आहा तो महिला ईच एंड एवरी वुमेन्सान तुमी फुडें येवपाक जाय फाल्यां सकाळीं तुमी गव्हर्मेंटाक ब्लेम करूंक शकना आयज तर तुमी वुमेन्सान फुडें सरून गव्हर्मेंटाचेर प्रेशर घालप वुमेन्स पावर दाखोवपाची तुमी आयज गरज आहा आयज तर तुमी वुमेन्स पावर दाखयना न्हू फुडें अशांत जातलें आनी गव्हर्मेंटाक ब्लेम करनाका वुमेन्साक मागता हांव जें कितें उलयता तें खरें उलयता आयज तुमी वुमेन्सान ईच आनी वुमेन्सान फुडें सरून गव्हर्मेंटाचेर प्रेशर घालप आनी तुमी आपले ईच आनी विलेजींनी पेट्रोलिंग करपाक पुलिसांक तुमी गव्हर्मेंटाक फोर्स करूंक जाय थँक्यू म्हजें नांव दोमिंगो फेर्नांडीस हांव आमी कालांगूटसान हांगासर येयल्या तर आमी कालांगूटसान हांगासर कित्याक येयल्या हांगासर एक रॅली आहा म्हणून सिद्धीच्या पासवर आमी हांगासर येयले आनी सरकाराक दाखोवपाक आमीचो तेंको तेंकां आसा म्हणून पूण हांव आयज हांगासर जमलेल्यांक आनी जावं मिडियार पळयताण्यांक हांव विचारूंक सोदतां आमकांच भुरगीं आहा म्हणून आमी हांगा येयल्या आनी तुमी उलयलीं खंय गेल्यात गांधी सरकारा कडेन पूण तुमी उलयलीं खंय गेल्यात आनी अशें तर तुमी जर एकठांय जावन तर एकवटान खान मारीत जाल्यार सगल्यांक जाग्यार बसतलें आनी हें तर आमी 4-5 जाणां अशें उलयत जाल्यार आनी थोडीं म्हणत जाल्यार म्हाका कित्याक पडलां म्हाजें चेडूं अशें म्हणत जाल्यार आमचें काबार गोंय म्हणून सदमोवपाचें आमच्या परिकारान लाडली लक्ष्मी म्हणून इस्कीम काडली आतां हांव सरकाराक विचारूंक लाडली लक्ष्मी म्हणजे कितें तें एक चेडूं तेच्या लाड करून तें व्हडलें जालें आनी तेच्या मोगान तें वाडयलें आनी ह्या चेडवाक आयज अशें मारप आनी अशें फोटींग उलोवप जीव दिवन मेला म्हणून सांगप जाल्यार ही चुकीची गजाल पयली कित्याक आमच्या गोंयकारांक अशें कपडे काडून उडकी मारून न्हांवपाची असली सोय ना आमच्या गोंयकारांक एक रेस्पेदान न्हांवपाची आनी रेस्पेदान घरा वचपाची सोय आहा पूण आयज सरकार कित्याक मनान घेयना आयज सरकाराक जाय तो लोक नमस्कार करता लोक आयज सरकाराक महिला वदीक नमस्कार करतात तांकां पूण आयज ह्या महिलांकूच घडटा पूण
पूण आयज हे एकोटान तो करीत आनी तेन तो शिडूक रावत हें कितें घडटा तें सरकाराक सांगत आमकां स्वताची निश्चय जावप ह्या चेडवाचेर आयज कितें घडलां पळय तें अशें तर सरकाराचेर तो प्रेशर करीत आनी हें तो तें हें करपाचें बंद करीत जाल्यार तेन्नाच सरकार जाग्यार येतलो नाजाल्यार जाग्यार येवचें ना आयज कितलें घडलें आतां काल ही वालपय घडली खबर आयज अशें घडत रावतलें आनी आमची भुरगीं नाच जायत रावतलीं पूण आयज सरकार ह्या भुरग्यांचो सरकार गुन्यांवकारी सरकारान कितें तरी उपाय काडूंक जाय आनी आमचो देश आनी आमच्या भुरग्यांक राखून दवरपाक सरकारान हो कायदो काडूंक जाय आनी बरो पळय तो काडपाक देव बरें करूं. Madam, she is one of the relative of the disease. My name is Felsa Fernandez and I'm come from Montana, close by to Siddi's house. On this, Speak louder. Today we are gathered here to give justice to Siddhi Naik. Goa was known for a state for vacation, you can say for nature and for peaceful, as you see in Konkani, it is Sussegat Koikat. But today we see there are rallies going on, there are many candle march going on which we had never heard before due to such circumstances which is going on in Goa. Right now today, I would just say few words on the occasion of Raksha Bandhan, which is today. I request our police brothers, I would call them our brothers, I would request them as our brothers, I would say, whenever a complaint is filed regarding any girl child, whether she is major or minor, I have a small request to our brothers. Please interrogate as soon as possible whenever you get the complaint to a family member. Whether she is even major, you all don't have to wait for 24 hours because all girl child don't go through their wish. It is not always that every girl will go behind someone else or with some friends or anything. So it's a humble request to my police brothers to really whenever you get a complaint, just look into this matter as soon as possible. Thank you. आज आम्ही गोयच्या साहेबाच्या पायाकडे तसेच गोमतेश्वराच्या भूमीन आणि आमचे दर्गा हेच्या भूमीन आणि महात्मा गांधीच्या पाया सकयल आम्ही बाय सिद्धी नायकाक न्याय मागपाक उबी आसा सगळी. आयज आमचो पवित्र रक्षाबंधन जातो दीस. आयज ह्या दिसा ह्या जे पळय आमच्या भयणी येयल्ल्यो आसा चड करून म्हाका दिसता त्यो आमच्यो मोबाईल सायलेंट करता. भरपूर मोग दिसलो की आमच्या भायर सरले म्हणून तुमी कशें हें करून मागीर सांगता ते तुवें सो खूब बरें दिसलें की सगळ्या एकवटान भायर सरले. आयज हांव तुमकां दोन जाणीव करून दिता की जेन्ना आमची सिद्धी बायची बॉडी मेळ्ळी तेन्ना ती सबसियस आशिल्ली आनी तिच्या निळे तोंडा निळे आशिल्ले. अशें सगळ्या जण म्हणटा की तेका कितें तरी घालून जाल्यार कितें तरी तेजो मर्डर केला म्हणून. आमकांय खूब हें दुख्ख दिसलें की अशें तेज्या परिस्थितीन ती बॉडी मेळ्ळी. म्हाजो डिमांड आसा ह्या गव्हर्मेंटा कडेन तेणी जाणून बुजून हे सगळे नाटक करून बेगीनच्या बेगीन झटपट करून सगळी पोस्टमॉर्टमचे हे नाटकां करून सुद्दां बेगीन करून घेतली. आयज आमी रॅली काडटना एकटे गाडयेकारान कोण तरी म्हटलें हांगा मिठाई वाडटा काय म्हणून. खूब दुख्ख दिसलें की असले लोक भोंवता म्हणून. हांव तांकां सांगूंक सोदतां जेन्ना सिद्धीचे न्याय जातलो पकडटले तेन्ना हांव तांकां मिठाई धाडटलो. हें म्हाजें सांगून हांव दोन तरफ सोंपयता. थँक्यू. Today I have come to talk about this young girl who has been found on the beaches. Now we have not yet come to the conclusion. I want to ask one thing. I've got only one daughter. She's 25. She's standing here. Is it safe? I go to work in Punjab because in Goa I am educated. In Goa I cannot get a job because of my age. But is my daughter going to be safe here?
That's what I want to ask the government. Will my daughter be safe? She goes to work every day and comes back late evening at 7:30. Is the government going to give us protection? That's all. गांवांची गोंयचे आयज म्हाका खूब दूख दिसता ह्या गोंयान कितें घडटा पयलीं स्वतेर मिडियाचें हांव चड देव बरें करूं म्हणटा कित्याक सगळ्या कामांक तेणी सगळ्यांक तेंको दिलेलो आसा आनी सदांच उबे रावलेले आसा आनी सत कितें आहा तें उजवाड्याक हाडटा पूण काही टायम आमी सदांच म्हणटा चेडवां बरीं न्हू चेडवां अशीं न्हेसता बट लॉजिकली पळयलें चेडवाक हे दोशेन कित्याक पावला कारण कितें ताचे सोद कोण घेयना पूण ताका टॅगां लावपाक संवय आसा ते चेडो पाटेक वयताले ते चेडो हेचे बरोबर भोंवताले ही नाटकां न्हू everyone needs to have a friendship with somebody or another. She has a right, but gossiping in her name after even she is dead, I really don't like this. पयले स्वातेर गव्हर्मेंटान एक पावल उबारूंक जाय आमच्याच गांवांत दोग जाणां चेडवां प्रॉस्टिट्यूट आसा आयज ते कित्याक लागून हे प्रॉस्टिट्यूट अशें कोत्ता कित्याक पुलीस तांकां धरून व्हरना कित्याक तांकां कावन्सिलींग करिना कित्याक तांकां रिहॅबिलिट करना आनी अशी परिस्थितीक लागून फाल्यां कोणूय तांचें मर्डर करूंक शकता आनी कोणूय ताका फाल्यां मागीर खंयच्याय बिचार नाल्यार खंयच्या दोंगरार व्हरून उडोवंक शकता उपरांत परत आमी सगल्यो बायलो हांगा एकठांय रावन आमी पीसफूल मार्च काडटले कॅन्डल लायट मार्च काडटले आनी बोवो मारून घरा वतले हाचो उपाय आसा ना गव्हर्मेंटान चिंतूंक जाय कितें तरी हेका उपाय काडचो बायल मनशांक सुरक्षीत ना आयज पासून सुरक्षीत ना गव्हर्मेंट सांगता आमी जाय ते केले कॅमेरा बसयले पूण कॅमेरा इज इट फंक्शनींग नो आतां ह्याच जाग्यार पळय महात्मा गांधी देखून रडटा तो पूण कावकान आसा म्हणून कित्याक तेच्यानी हें पळोवंक जायना हें इंजस्टीस जायना पळोवपाक सत्याच्या मार्गान चललो मनीस आनी आयज आमचो सरकार सांगता झिरो टॉलरन्स कितें आसा हे करप्शन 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 फोकस ओन्ली फॉर मनी आयचो हो गव्हर्मेंट फकत फोकस करता पयशे खंयचे दोंगर कापपाचे खंयचे डेव्हलपमेंट करपाचे खंयची बिल्डिंगां काडपाची पूण मेन जे गरज आसा मनशाक ते सुरक्षीत रावपाक आयज जोरी तर ह्या बायल मनशांक तुवें सुरक्षीत फाल्यां ते तुका वोट करतले आनी जोरी तर हे रेप जावन मर्डर जावन तुका वोट खंयचे मेळटले पयले स्वतेर हांव गव्हर्मेंटाक सांगता कावन्सिलींग गांवांनी पंचायत लेवलान करचे तशेंच पळय ते रिहॅबिलिटेशन सेंटर आसा तिंका ते अशे बायलो भोंवता त्यो कोण धंद्याक वयता कोण आनी कसले हेका वयता त्रासान पडटा वुमन्स हेल्पलायन करता पूण केन्ना ते वुमन्स हेल्पलायन ऑपरेटूय जायना तर हांव मागता सरकारा लागीं मातसो एक कडक एक इश्यू काडा एक प्लॅन काडा एक CCTV बसीर जावं होईल चलता वाटेक ते वयता आसतना तेजे CCTV दवरचो आनी ते ऑपरेट जाता तसले करचे कित्याक आयज हे चेडो आमचे मदें ना आयज पूण कितले ते व्हडले जाय खंयचे गोंयचे चेडो सुसायड करता आसतना आपले आंगळे काडून सुसायड केन्नाच करचे ना आनी कितें कमेंट्स येता तेजे ड्रेस उदकान गेले तेजे जीन्स पॅन्ट जे टायट आसता तेवूय उदकान गेले आनी आख्खे तेजे इनर गार्मेंट्स उक्ते गेले तर हे कशें जातले नुस्तें चोचले तेका नुस्त्याक तेजे कपड्यांच्या पुरबाय दिसली चड म्हूण चड बसताक तेका लागले पूण सरकारान हे सगळे केस थांबलेले आसा कित्याक कोण तरी हातून बरो आसा जो गट आसा सरकारा कडेन आनी ते केस दामून आसा तेन्ना मागता सरकारा कडेन ते केस उक्तेपणी करचे आनी न्याय त्या चेडवाक दिवचे जरी तो ते चेडो आयज आमचे मदें ना तरी ते म्हणटले आपल्याक न्याय मेळले म्हणून आनी तांच्या पेरंट्सा लागीं मागता धीर घेयात झुजात आयज तुजे चेडो तशें फाल्यां सोत कितें ते घडोवयात आनी ह्या चेडवाक दिला तशें न्याय दुसऱ्या हेरांकूय भुरग्यांक जे इंजस्टिसान सांपडटा तांकां तुमी तांची न्याय दिवचे म्हूण मागता वी वॉन्ट जस्टीस वी वॉन्ट जस्टीस वी वॉन्ट जस्टीस
आमचे गोयचे एक ग्रूप हिच्या नांवान हांगासर हो घेतलेल्या प्रोटेस्टाक हांगा सगळे जमलेले आमचे सगळे गांवचे नागरीक तशेंच हेर मानेस्त आनी हे सगळे प्रेस हेंचे सगळ्यांचे हांव धन्यवाद म्हणटा. व्हडलो एक प्रश्न पडटा, गोंयचो सीएम सांगतालो भिवपाची गरज ना, पण आतां खरेंच अशें दिसता की भिवपाची गरज आसा प्रत्येक बायल मनशेक. तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं. थँक्यू. हय आपण क्लियर आसता जाता. ऐश्वर्या सबको सम्मति दे भगवान, ईश्वर अल्लाह तेरो नाम, इस सरकार को सम्मति दे भगवान. पति राघव राजा राम, पतित पावन सीताराम. We want Justice. We want Justice. Justice for Siddhi Naik. Justice for Siddhi Naik. Justice for Siddhi Naik. Thank you. We just thank all the thank our police also for coming here. Instead of protecting women, please do not protect activists. ये वो बैनर्स देखे अरे सामने से मार करोगे सामने से Good.
एंड करता उलयता. वॉर्डिंग बंद कर फुल बंद कर आणि परत चालू कर. त्या ओल्ड गोवा गांधी सर्कला कडेन ओके तुमी तरी पयला हांव लायव्ह येयल्लो तर हांव म्हाका दिसता की सगळ्यांक खबर आहा कितें तरी इनजस्टीस जाल्ला तर गोवोरमेंटा कडेन इवन लोक आहा तांकां फुडें सरा म्हणटा गोवोरमेंट तरी कुट्टो आनी भेरो जाल्लो हांव डायरेक्ट सांगता ओके हांव रमेश अंजुनचो तर लोकांक कडेन सांगता जे पुलीस ऑफिशियल आतां तरी मातशी ड्युटी सोडून भायर सरात जाता आयज तेंचे चेडवां वांगडा जाल्यार फाल्यां तुमचे भुरग्यां वांगडा जावंक शकता तुमी मनीस आसा की हे आमी तेंचे कामगार न्हू हांकां आमी बसयलेले आहा इलेक्ट करून कामाक तर हांव कितें म्हणटा सगळ्यांनी पुलीस ते कॉमन मॅन आहा सगळ्यांनी फुडें सरून हेचे कडेन स्टँड घेवंक जाय आनी अशें कितें इनजस्टीस जाता पळय ते मातशें फुडें सरात आनी सगळ्यां कडेन मागता लायक जजीस आसूनी एडवोकेट्स आसूनी पुलीस कॉमन मॅन चेडू चेडे सगळ्यां कडेन मागता की फुडें सरा पळय थोडे जाण म्हणटा न्हू चेडूचे कॅरेक्टर बरो नासलो ते आमकां पडलेलें ना आमकां कितें पडलां तेच्या वांगडा कितें रॉंग जाला पळय तेका कोण रिस्पॉन्सिबल आहा पळय तेका पनिशमेंट मेळोंक जाय ओके आनी हांव हांगासर उतर सोंपयता सगळे लोक हांगा येयल्या जितके हांगासर तांकां थँक्यू म्हणटा.